आयच्या पयल्या वाचपांत जी 70 700 वर्सां पयलीं इजायस प्रवादी हें बाकीत करता आनी म्हणटा, एक सोडवणदार आमकां जल्मतलो आनी हो सोडवणदार आमकां ल्हानविकायेंतल्यान सुटका फावो करतलो. मोगाच्या बाबणीनो, आयज ह्या आधुनीक संवसारांत जर आमी नदर मारल्यार आमकां जायते व्हड व्हड मनीस मेळटात आनी व्हड जे मनीस आसतात तांकां धाकट्या गरीब दुर्बळ भाव भयणाचें पडूंक वचूंक ना. ते आपल्याचेंच चिंततात. We are self minded people, we are selfish people. आपस्वार्थी मन आमचें. आमकां दुसऱ्याचें पडलोलें ना. पूण आयचो सेवाधर्म आमकां उगडास करता की आमी दुसऱ्याचें चिंतूंक जाय आनी हें जेजून आमकां दाखयलां. जेजून आपणा पासत आपलें जिवीत जिवंक ना. जेजू आमचे पासत जिवीत जियेलो आनी आमचो पासत जिवीत जियेता आसतना जेजून एक वागणूक आपणायली, ती म्हणल्यार ल्हानविकायेची, खालतिकायेची. आनी हें आमकां निमाण्या जेवणार, at the last supper, we find this.